University is under threat. Threat of what? Threat of cluster colleges, threat of private universities. आणि ही गोवा युनिव्हर्सिटी म्हणटा तातूंत सर्वसामान्य मनीस काणकोणच्या पोतांतल्यान पेडणेचो भुरगो हांगा येता आनी शिकता आनी अफोर्डेबल एज्युकेशन ताका मेळटा. ह्यो प्रायवेट युनिव्हर्सिटी एक क्लास करता ऑफ पीपल हू कॅन अफोर्ड टू पे हायर फीज. आनी हांगा मागीर हे जे सर्वसामान्य लोक आहा तांणी एडजस्ट करप. हांवें वायस चान्सलरा कडेन मागलो की तांणी एक सिम्पोजियम कंडक्ट करचो, तांणी आमदारांक आपोवचें, कित्याक आमकां ऑफिसर सांगतात अंडर एनईपी म्हणून आमी घुस्पतात की एनईपी आमी सगळ्यांनी वाचूंक ना. कोणें वाचलें ती आमकां कांय गरज पडूंक ना, म्हणजे कांय स्कूल ना, कॉलेज ना. सो इन द बार्गेन आज आमचे रितिकान इश्यूज काडल्या ऑफ प्लेसमेंट. His suggestion is a very good suggestion. जे आता अनएम्प्लॉयमेंट इश्यू आहा पळय, हाव इट कॅन बी टॅकल. गोवा युनिव्हर्सिटीन गोंयचे भुरगे आहा, भायले काय भुरगे गोवा युनिव्हर्सिटीन ना. जॉब युनिव्हर्सिटींतल्यान दिया पळय. जॉब प्लेसमेंट जो जाता तो युनिव्हर्सिटींतल्यान करा. गोंयच्या लोकांक नोकऱ्यो मेळ्यो आपशीच मेळटल्यो. आमी युनिव्हर्सिटीन प्लेसमेंट करना म्हणून ताका नोकऱ्यो मेळना म्हणून ते भायर दुसऱ्यांक दितात आनी मागीर हें सगळें चलता. युनिव्हर्सिटीक आमी टेम्पल ऑफ एज्युकेशन, गोंयचे प्रिमियर टेम्पल ऑफ एज्युकेशन म्हणून धरून तांकां आमी तो हुद्द्यार दवरूंक जाय आनी तांकां आमी वी हॅव टू ट्रीट इट एज सच. हें जायना म्हणून प्रॉब्लेम आहा. हांवें वायस चान्सलराकूय सांगलां एक सेमिनार कर आनी ब्रीफ द MLAs on what are clusters, whether clusters can survive Goa, because Goa is a small state, whether private universities, so many of them coming up, what will be the future of the Goa University? If there is going to be no Goa University, there will be no student. Students demand sarko aha. Whatever they are demanding is fine, but if there will be no university only tomorrow, my thought demand is कितें उरलें. आनी जी परिस्थिती आतां जाल्या युनिव्हर्सिटीची हें कितें भलतेंशें दिसता. पूण तशें आहा तें इतल्या वर्सां हांवूय आशिल्लो हांगा. तुम्ही बद्दल म्हणले की जे प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटीज येतात जे कोर्सेस युनिव्हर्सिटीन अवेलेबल जायना येवपाक प्रॉब्लेम जाता ते प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटीज मेळटा जे युनिव्हर्सिटीचे जागेचेर जाता. ह्या गजालींचेर कशें कितें फुडें तेंच म्हणटा न्ही हांव, तेंच म्हणटा म्हळ्यार हांणी शिकोवप कितें. बरें आतां गोंयचें अस्तित्वाचे इश्यू आहा, म्हणजे गोंयचें पर्यावरण. माधव गाडगिलान सांगिल्लें ताजेर जर एक कोर्स करतलो, कोण करतलो तो? गोवा युनिव्हर्सिटीज करूंक शकता. पारूल कित्याक करतलो? ताका भोव पडला तुजे गोंयचे युनिव्हर्सिटीचें आनी गोंयचे पर्यावरणाचें. सो गोंयचें कल्चर, गोंयचो एनवायरमेंट, गोंयचे इश्यूज, आमच्यो किडनी काणकोणाच कित्याक वतात हें कोणें सॉल्व करप? दीस हॅज टू बी सॉल्व बाय गोवन युनिव्हर्सिटीज. Outsiders will not come and solve it for you. They are not bothered. They are just a manufacturing unit for degrees. They will manufacture degrees and sell it to you. That is what is going to happen. So, higher education is under threat in Goa. Especially the Goa University's existence is under threat. And one has to, the whole population of Goa have to take this seriously. हे फुडार भुरग्यांचो फुडार डिपेंडंट. विजय एकूच क्वेश्चन. आता गोवा पुलीस त्यांचो मेन ड्युटी टू प्रोवाइड